हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल निवी अँड मम्माज ब्लॉग. आयची माझी जी रेसिपी आसा ती आसा बांगड्याची उड्डमेथी. हांवें हांगा 6 बांगडे घेतल्या. बांगडे मातशे फ्रेश आसल्यार ती बांगड्याची उड्डमेथी बरी लागता. हे बांगडे आतां हांव अशे कट करून घेता. तेजे सायडीचे कोडो सगळ्यो उडोवपाच्यो आनी बोडूक आसा तें घालपाचें ना. बांगड्याचो मदलो पीस आनी चुपडी कडलो पीस घालपाचो. हे आतां कट केल्ले बांगडे एक 4-5 फावटी धुवन घेवन तांकां मीठ लावन मातशे वेळ धांपून दवरपाचे. बांगड्याची उड्डमेथी करपाक म्हाका जे साहित्य लागतले तें आसा 1.5 नाल्लाची सय आनी 6 कांदे जे हांवें उबे चिरून घेतल्या, 8 लसणाच्यो पाकळ्यो, चवीपुरतें मीठ, 15 सुक्यो मिरसांग्यो, 3 चमचे उडीद दाळ, थोडीशी आमटाण जी हांवें फोगोत घातलेली, 18 मिरयां, इल्लोसो तिकेचो कुडको, 6 तेफळां, 2 चमचे सुकी कोथमीर, 1 बारीक चमचो मेथी, 1 बारीक चमचो हळद, अर्दी वाटी तेल. सगळ्यां पयलीं आमी गॅस पेटोवन घेवया आनी हें जें साहित्य आसा तें भाजून घेवपाचें. आतां आमी तेल घालुया. तेल घालून ही जी मिरयां आनी तिकी आसा ती मातशी फ्राय करून घेवपाची. मातशी फुलोन येयले की ती काडपाची. तुमी हांगा एक 4 लवंगां आनी इल्लोसो जायफळाचो कुडको तोय घालून भाजूं शकता. आतां आमी ही जी सुकी कोथमीर आसा ती मातशी फ्राय करून घेवपाची. चड काळी करपाची ना, मातशी ब्रावनीश कशी जाली की ती काडून घेवपाची. आतां ह्यो ज्यो सुक्यो मिरसांग्यो आसात त्यो मातश्यो भाजून घेवपाच्यो. सामके चड कडक भाजून घेवपाचे ना, मातशे ब्रावन जाली की त्यो काडून घेवपाच्यो. आतां जी आमी लसूण सोलून घेतलेली ती घालुया आनी ती फ्राय करून घेवपाची. तेज्या नंतर आमी हो कांदो जो उबो चिरून घेतलेलो तोय बीन फ्राय करून घेवपाचो. तुम्ही पळोवपाक शकता हो जो कांदो आसा तो भाजून येयल्लो आसा तो आतां आमी काडून घेवया. आतां आमी दुसरे सायडीन ज्यो मेथी आमी घेतलेल्यो त्यो मातश्यो ब्रावन अश्यो भाजून घेवपाच्यो. जी उडदाची दाळ आसा ती भाजून घेवपाची आनी मेथयो आनी उडदाची दाळ हे दोनी जे आसा साहित्य ते आमी मिक्सरान बारीक वांटून घेवपाचे. चड बारीक करपाचे ना, एक 2 फेरे मारून घेवपाचे. आतां ही जी सय आसा ती आमी भाजून घेवपाची. आतां ही जी सय आसा ती ऑलमोस्ट भाजून येयल्ली आसा. तुम्ही पळोवपाक शकता ती ऑलमोस्ट भाजून येयल्या, ब्रावन जाल्ली आसा. आनी आतां आमी साहित्य जे भाजून घेतलेले ते आमी आतां ते सयेन मिक्स करपाचे आनी परत एकदा मातशे फ्राय करून घेवपाचे. आतां आमी तितून एक अर्दो चमचो हळदीचो पावडर घालपाचो आनी परत एकदा फ्राय करून घेवपाचे. आतां हें सगळें मिश्रण थंड जाले उपरांत आमी हें सगळें मिश्रण जें आसा तें मिक्सरान उदक घालून वांटून घेवपाचें. चड उदक घालपाचें ना, मातशें थोडें घालून आमी तें दाट अशें वांटून घेवया.
आता आमी जी मेथयो आनी उडदाची डाळ भाजून घेतलेली त्यो 1-2 फेरे मारून मातशें वांटून घेवपाचे। दुसरे सायडीन आमी जी तेफळां आसा ती मातशी फ्राय करून घेवपाची। फ्राय करून जाले उपरांत ती काढून घेवपाची। आता आमी बांगड्याच्या उड्डमेथीक फोडणी दिवया। थोडेशें तेल घालून एक बारीक चमचो उड्डाची डाळ घालून ती मातशी फ्राय करपाची आनी हे जे मेथी आनी उड्डाची डाळ आमी बारीक वांटून घेतलेली ती घालून फ्राय करपाची आनी जी सोय वांटून घेतलेली ती तेतून घालून आमी मातशें बॉयल जावपाक दिवया। आता हे जे वाटण आसा ते चाळून घेवया आनी शिजपाक दिवया। शिजता आसतनाच आमी हे जे आमटाणीचें उदक करून दवरिल्लें तें एक थोडेशें घालपाचें आनी 4 सोलां घालपाची आनी थोडेशें उदक घालून परत एकदां शिजपाक दिवपाचें। आता हो जो गरम मसाला आसा तो घालून घेवपाचो। तुमकां कोणाकूच जर स्पायसी जाय जाल्यार तुमी मसाल्याचें प्रमाण जें आसा तें वाडोवपाक शकता। आता हांवें जे बांगडे मीठ लावन दवरिल्ले ते तितून घालून परत एकदां चाळून घेवपाचें। परत कासो घालपाचो ना। परत कासो घातलो जाल्यार ते बांगडे जे आसा ते मोडपाक शकता। जी तेफळां आसा ती मातशी धोडावन घेवपाची। आता ही जी तेफळां आसा ती आमी ह्या बांगड्याच्या उड्डमेथीन घालपाची आनी चवी पुरतें मीठ घालून ते आमी परत एकदां चाळून घेवपाचें। आता आमची ही बांगड्याची उड्डमेथी शिजोवन रेडी जाल्ली आसा तर आमी आता ती सर्व करूया। तुमकां म्हाजी ही बांगड्याची उड्डमेथीची रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात।